Jabirga Jethu Patya. So Borsam Birgas Yazakam Savadilya. Amcha Mogad Baku Clement Mascarenhas Tashits Patya Dol Borsatano Sahak Yazak Bab Savan Seva Arbilya. Bab Jithesh Castelino Halka Tancha Mutlya Misau Zagacha Kamak Bore Mogoku. Ani vidai patroku sir birgas kumatar pene ami sagata asam ata ami sarva ube ramono devachi sasai birgaji sakaya bhavna sume mage Thank you.
हाँ जी सावधान दोनों ताऊ उन ने वो सब ताकि तना दे ओ चाकरो ओ चुरो को बंदे जी मुकलाई सर दे एसएसटी विगार एसएसटी मध्यरात्रा तले मन थानों विश्वासी मकासा दोनों हम सभी का उसेर नास्ता आसल है ते अंदर से आसल है तंगा दूसरे बड़ा उपाय करते हैं बस ते कुछ चाना से लगा ची सांगना चलते हम तो विगार बांगड़ी बाप जितेशन तंच खेल ली थी सेवा मेरा तीन दर्ज पड़ा ना तंच विकार चरुमा चरावन तंच खेल ली सेवा फ्रेंडी थी आऊं चंदा विकार की थी नस बड़ा अने कहीं सालो ना पड़ा के चलेरी हम कहीं थी नस वाले सेवा इतने नए आस्तरा बाप जितेश हम चंदा थे अति घर जाऊं चिंता प्रायोता गुंगा रुसोगी प्रायोता उसमें मागे ने बटों चेगी जाइते कामा निरंतर इतना पूरा संदर्भ है बस पावते में जबन काम करता हूँ बस लो सहाय इधर मेल ले अच्छे बाग सामना सार अंका है हम यहाँ तुम कर रहे थे घर जैसा मगर चलो कल्ला सो वर्ष गाँव जाऊं चिंता हम चे फिल्डर्स मुटा मन Ikan sebabas itu, ikan sebikar itu netral itu, apa semesta, waktu hujan, kami semua ini makan hujan. Khususnya, ha, kami sebikar apa ni kerana tangka, as, yang boleh macam sendal baru, semesta yang terpenuh, am tangka, ya karya kerja itu boleh jauh kerja kita mager. Semoga tangka, sebikar apa. Sendal baru terdahulu semoga tangka, am jasa yang sebikar apa, bakti desa tangka ha. Jawab mata yang ada yang mana? Suara tentang saya tidak. Sebenarnya suara tentang bapak langsir disoda di balai kepemerintahan dari atau balai kepemimpinan mana? Amjasat semua rasa itu akan je. Tiada terhangga sebab manso sewa jadi asal tu. Sewa itu sewa ni jadi ini amjasat kita. Bawa korban asal tu. Tangkai tak karya kerja kita. Suara tentang. Jadi apa? तुम का यहाँ कार्य करना स्वागत करो समय स्थान पर ते पर यहाँ स्वागत करो मुझे स्वागत करने को बहुत राजा करता ते ऊपर एक बोलूँ समय स्थान पर योग का बनिया बने स्तंजरण करना इस तुम का ही वो योग का स्वागत अब जब मुकाबले साय क्या जाके बाबू जितेश कैस्टिलो पर या दोनों वर्षानी तंची कशी सेवा तनियाम का दिल्या ताका अमित सक्सेसर निर्गत कर अब चाहिए सभी से खुल गया देवों को ने अपने की बात उठी थी या तो इंदिरा उपराजे तंचामी साउंड का बात बहुत जल्दी तंका वही भी निर्गत ही हम ची जाऊंगा सर भूल चिंत पाजे भूल सुधर दिया चें देवों तंका हनीये की जड़े नी जड़े या देवाचे उत्तर तनी तंचा प्रसन्न तनी मेति दिनी ददोषी हमका वर्णन पुर्ग्यानी तन नड़ने अनि मनकड़ा विकस करा संज्ञाते तंसो हुस्को विशेष जाऊं असुलो विकस यजन पापचा बले के गर्जे बिनी तंका तचा पुर्ग्या सर को अनि हमका विकस करने विकस कुपसो उड़ी जाऊं यशस्वी परित जाओ दनी दानी दी सभी त्रिते संभाल ले तंची शादी पड़ो तो हम चमकार धर्माध्यक्ष पापानी तंका उस दशी पत्र नेमा कोणो नमी अल्लाह तियांगा समय स्तंग ददुस कहीजी गजब जवास अन्यथा हम चबुकर की तनी स्वाद दयार मकार सवंदिया बाप जितेश आगर आता अम्चा सर्वोत्तर पे बाप लॉरेंस से विशोजा अम्सो मगासो वस्ते जग गाउरो मगासो शत भगोरो अनियातो पतिश अनेस्त विंसेंट फर्नांडिस फुलांसो कुकोरियोनो तंका माने करते बाप इतेशक वो मनसो वो बाद अम्सो समेसन सो जामदसा हम सोमवार सो अमेरिकन संगठन सुबह कांस तंचेत मुकान्द्रम का मिलो तो प्रशांत जरूर संस्थानों के तो तंचा बढ़ा दिखा रहे हैं बाप
Jithesh, आपल्या सुरुवातीच्या 20 वर्षो परत एक वावती बोगना ती घेऊ दो आता आमचे समोर वेदीचे नजर असच्या क्रिकेट विदर्भात तर क्लेमेंट बापलोरेन्स उपाध्यक्ष जेरार्ड फर्नांडिस आणि मानेस रोनाल्ड शापी डिसोजा आणि सर मगच्या बळी क्रिकेट विदर्भात मेयाच्या एक तरेकेरीस गोड बाबाच्या आदर्शा प्रमाणे हांव हांगा जाऊन गेल्लो आनी त्या वेळार परिस्थिती तितली बरी नाशिल्ली आनी हांव एकल्याक आमकां कळीत आसा देखून आयच्या दिसा ओर अवकाश मीस जावन म्हणजे जुनाच्या 7 तारखेर हांवें हांगा जावन म्हजे शिकपा खातीर वचपाचें आशिल्लें पूण आमकां कळीत आसा फ्लायट्स विजा आनी हर एक समस्या आसा आनी ते समस्ये बेगीनच केदारा ते आखेर सुद्दां चड वचूंक आसतले आनी आज हो संदर्भ म्हाका तो मेळ्ळा तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणून आनी अशें तुमकां मेळ्ळो की एक अवकाश म्हाका लाभला ताका हांव धन्य देवाक तर्क दिता म्हजी हें जाकी जिणेची पयली फिरकस सांगलोरेस फिरकस उड पडली आनी जुनाचे 4 तारखेर तो 2021 इश्वेन हांव हांगासर आयिल्लो आनी इतलो वय आसा म्हळ्यार जायते रितीन कितेंच एक्सपिरियन्स आमकां आसना आनी केदारा एक विघार बाब आमकां जगतो मार्गदर्शक जावन मेळटा तर आमी कितेंय करूंक सोदता कशेंय मुखार वचूंक सोदता म्हणच्याक एक उदाहरण म्हजेच म्हण घेवन आनी म्हाका हांगासर मोगान स्विकार करपाटल्या 2 वर्सांनी बाब क्लेमेंटान एक बाब आयसारको मोग दिला आनी खंडीत जावन हांव सांगता त्या 2 वर्सांनी जायते रितीनी आमी एका इश्टा बरी जियेल्लें आनी हें तुमी पळयलां आनी हाचे की सर रितीन हांवें अनुभव केला ताची उतरां जावन करूंक आनी हर एक रितीन ताणें सांगचें फादर तें करा आनी खंयच्या कितें विचारना कितें म्हळ्यार तुवें अशें कितें केलें ना एक विश्वासपणान ते आमकां तें वावूर कितें म्हणून अवकाश दिताले आनी एकामेका एकूटाम जशें आमी हांगासर आसल्ले हांगासर आमी एकामेकाची जिणी जियेल्ले देखून आनी एक लॉकडावना टायमार एक दर्शन सांगचें तर कोणी चिंतनातले म्हणजे हेर कट काडून आमकां सभा परत क्लेमेंट बरोबर हेर कट दितालो आनी ताणें 5 फावटी ताणें हर एक दिसा म्हळ्यार एक म्हयन्यांत हेर कट दिला आनी हे म्हजे चिंतेंत आनी एक हेर कट दिवचे आनी उपरांत ती हर एक रितीन ताणें तांचो सहकार दिला ते देखून बाब क्लेमेंटाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मुख्य दिसांक म्हाका शिकपाक वचूंक आसा आनी ते जाल्यार पर्यंत आमी चिंतचे तर ही फुडगत सायब विघर जावन सवाय दिवची 11 फुडगत मुखल्या दिसांनी कळीत ना म्हाका ताजे करून सर्व बळी फिरकस घरा म्हणून तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा हर एक सुवातेक हर एक वेळार जावन करून मिसां वयतात आनी इतर खंयचीय खरी हांवें तुमची कुंभकूस आनी तो लुकत्या मनांत तुमी म्हाका सहकार दिला आनी तुमच्या घरचो व्यक्ती भुरगो म्हळ्ळ्या बरी तुमी म्हाका स्वागत केला आनी अशें तर एक अतिशय आमी सांगता मेळोंक आमकां अवकाश दिला आनी कोरोनाच्या वेळार आमकां जायते रितीन मेळोंक अवकाश लाभोंक ना आनी तरी तुमी मोगान म्हजे लागीं उलयतल्या मोगान तुमचो सहकार तुमी दिला प्रत्येक रितीन हळू उपकार पवडचे गुगळी मंडळीचो आर्थीक समितीचो सर्व घरांचो आनी सर्व तिरकस घरांचो युवा जाण असो हर एकल्याचो आनी हर एक आमच्या फुगलीच्या घरांती एक रितीन मोगान म्हाका ताणें स्विकार केल्लो जावं बरो मारिया हांगासर आसा तेरेस बाय आसा नॅन्सी बाय आसा ज्योती आसा आनी हर एकल्यांनी म्हाका खूब हो केल्या ताचो सांगत केला तेच करून त्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा सर्व वर्स हांव उगडास करता ह्या म्हज्या 2 वर्सांच्या अवधेंत
इस्कोलांत ताची मुखेली तशेंच सर शिक्षकांनी तांक सहकार दिला आनी अशें हर एकल्यांनी म्हाका म्हज्या ह्या दोनूय ह्या जगी जिवितांत तांचो सहकार पाठिंबो मागणें म्हाका दिला. बाप लॉरेंस ऑक्टोबर म्हयन्यांत जावन ते हांगासर आसात आनी एक कुटुंब जशें आमकां जिवंक अवकाश आसलो दियोकूर विजय आसलो मदें आनी अशें ह्या सर्व रितीनी सहकार दिला सर्व सोपकार आवडटा आनी म्हजे खातीर तुमी मागा तुमच्या बेस्तांवांनी म्हाका बरा आनी अशें बेगीनस म्हजें शिकपाक वसोंक जाय शिकपाक सालोरेस आमचो पात्रो म्हाका फोव करून दी म्हूण तुमी मागा सर्वांचो उपकार करता देव बरें कर. आपल्या पहिल्यांचो वापर तुमगेर शेजारी बाप क्लेमेंट मास्कारेन्हास हांच्या संगी आपल्या बापाय सक्को वाव केल्ल्या विशीं सर फुर्गस कुटुंबाचो ताणें उगडास केला तांचो आभार मानता. शिस्तबद्ध योजना आनी तांच्या चारियेक शिस्तबद्ध भुकेली आमच्या मदीं आसलो त्या पैकी आमचो मोगाड मानेस्त प्रदान शाबी डिसोजा ह्या कार्याक आमकां पळयलो. आतां आमच्या फिंगर जेजनाक बरें पावलो आमच्या सुमेश तर्फे तांची ही घोटणां दिवं सांगता. समेस्तांक बरो दीस म्हणटा. आयच्या दिसा भोव चडायेच्या काळजान आमी सर्व हांगा जमा जाल्या ह्या फिरकेच जावन आदेवस मागोवंक आमचो मोगाळ लोका मोगाळ आमच्या फिरकेसगरांची काळजां आनी मोनाची कुल्लो आमचो विगार फादर क्लेमेंटाक ह्या फिरकेची धांवन आदेवस मागोवंक आनी तांच्या मोकल्या कामाक नव्या एसायनमेंटाक बरें मागोवपी आमी हांगा हजर जाल्या. प्रोबेबली वी कॅन कॉल इट एंड ऑफ एन एरा एक समस्वर मोगदलो म्हणून सांगेत बारवो विगार ते आमचे फिरगजीक शंबर वयर वर्सांची इतिहास आसा. हर एका विगारांनी बरें काम केलां आतां नवे नवेच आमकां आतां तांकां तांणी आमच्या दान वतना आमकांय मस्तो बेजाराय भोगता. म्हाका आमच्या फिरकजीच्या विगारांची सळवळ आमचे ओळयेचे नवे इगर्जेचे बांदप बांदचे प्लॅन केल्ले ददळा फादर वल्ली थंय सळवळ जाली आनी हांवें ह्या इगर्जीच्या खातीर आनी आमच्या संस्थ्या खातीर इन्स्टिट्युशना खातीर हांवें दिल्ल्या सहकारान म्हाका मस्त बरो अपॉयंटमेंट मेळ्ळा आनी म्हाका म्हजें पर्सनली मस्त इम्प्रूवमेंट जालां. आमच्या फिरकसगरांक सगळ्यांकी आमच्या इगर्जेच्या एसोसिएशनान इम्प्रूवमेंट जाल्ल्या परीस आमचो फादर क्लेमेंट मिता भाश मातू कडेमे दुडीमे हेचो आनी ते मोवाळ काळजाचे आनी नितळ मनाचे आमच्या फिरगजेच्या हर एकल्याकी तांच्या काळजांत जागो आसा. तांणी कोणा वयरी फिरगजेत ल्हान व्हड खंयच्याय स्तराचे आसून दी तांणी तापोवाक केल्लो ना. तांणी सगळ्यांकी ताचो भरपूर मोग दिला आनी फिरगज घरांनी तांच्या वयर बारीस मोग आनी तांच्या थंय तांकां राग येवचो ना तांकां असमाधान जाल्लें आमी पळयलें ना आस तरी गेल्लो सोडलां कोण नाका एकवी मदे मदे आसले जाल्यार आनी पिक्चर ऑफ लायफ टायम तांकां कोणा वयरी राग ह्या अगे म्हणलें कंडीत ना म्हणून आमकां तांच्या बिहेवियरांत कळोन येता.
सरयेक बरे काम सत्यानी केल्यान आमचे उपाध्यक्ष जेरीन मस्तो आमका विस्तार सांगले आता हंगा काम पडे तर नाही एक मोठी कसली बेजराय असणार ती इट विल fly with the nature, it will get dissolved with the nature. Tithi sabai jaun tani rastyanga ani tacha uprat sancha jalyar te sadavat musicacha kantaracha sagorant upete astat amcha krigacha sadavat yu asana kachede asati chadma asandi hariye kleki ek puni music instrument ana yata taka karan तर्फे आशय तांका
बोरें जैत मुकले कामत तशेंस फादर जितेशाक तांच्या मुकले शिकपांत डॉक्टरेट स्टडी संद लिटर्जी स्टडी संद जैत म्हाका समेस्ता तर्पे फादर क्लेमेंट आनी फादर जितेश आनी फादर लॉरेन्स तांच्या मागण्यान जेजू क्रिस्त आनी सांत लॉरेन्स तांची विसणार आशीर्वादां आमच्या जिणेच्या हर एका मेटर ओतुनी आनी आमच्या आमकां संतोष दिवनी आनी आमच्या बिगारान आमकां फादर जितेशनी आमकां मार्गदर्शन दिलां आमकां धैर्य दिलां संतोषाचें नितीचें जीण जियोंक तांणी आमकां प्रेरण दिलां तशेंच आमी आशेतांव आनी आमकां आमी पत्यतांव आमचे मुखले विगर मुखले पत्र बी आमकां दलेंत मार्गदर्शन दिवन दी म्हणून समेस्ता तर्फे आशय हांव म्हजी दोन उतरां हे करतां समेस्तान दे उतरांनी आम्ही आमच्या ह्या जातवापांत विदाय मागतो ताचो लक्ष हो सगळ्यात भितरली आम्ही सर्व आता दिग्गज गायन मंडळी मोगेली पेंडा सगळी सर मलगडी आणि भुरगी गायना बरोबर विदायाची ही उतरां गीत आमकां सुमेस्तांक सगळ्यांत घेवन वाडटा क्लेमेंट मस्कारेनस हांकां मान मागून आमच्या सर्व तर्फे मान पात्र पटयता मानेस्त आल्पोन्स के आलो मोगाळ बाप क्लेमेंट म्हजो जितेश म्हजो लॉरेन्स आनी उत्ता चिंताक शाबी दुर्गज उपादेश जेरी आनी हांगासर जमले सर पुरकाराचो प्रतिनिधीनो विविध संघ संस्थाच्या मुखेल्यानो आनी आमच्या इश्टोचे हेड ऑफिसर मॅडम सुनीतायडा कामोडो आनी म्हजो मित्र सुनीता हेपारो हे स्वागत पळयत म्हटल्या सोस आनी जायती आसा घेतली योजना कार्यरत जाल्या चैतन्य त्या चुकुमी जावन चिंतपाचे नावा किंवा होकली जे आशिर्वादले दृढ मनाचे त्या दर्जाचे
समर्थवंत याजक जावन आसा देव तंका याजक जिणेचे तृप्ती आनी भलायकी भोव पोवती म्हणून पोवती आनी आपल्या विश्वास आशीर्वादांनी म्हणून पंधराळो वाचराळो याजक दिव समाचरण करचे बाप भोव पोवती म्हणून आशा हे मानपत्र मोगान अभिमानान आम्ही समर्पित आहोत याजक देव प्रसाद सर्वांची गरज बळी 5th July 2021 உபாத்தியட்ச மனைஸ்தர் ஜெரால் ஃபெர்னாண்டிஸ் ஷால்பாவுடனும் மான் படித்தனர் கொமடோர் ஜெரால் கஸ்டிலினோ புலன்சோ புக்கோ தீவனும் மனைஸ்தர் ரொனால்டி ஷாபி டிசோசா நம்ம சர்வச்சி மோகாச்சி ஊடாசி காணிக்கு தங்க அர்ப்பித்தவே அமே சமய சமய சந்தோஷாக தங்க மோரை மச்சு सगळें मुंदसून ताका एक प्रारंभ करूंक साद जालें
हांव युरोपाक सभार पोटी गेल्लो आनी थंयसर पळयल्यार सुबेज जाग्या पैकी हांवें पळयल्ली सुबेज जागे जावन आसात तांचे सिमेस्त्र हो सुबेज खंयची गार्डनाची ती सुबेज ना तरी एक फंडा कडेन त्या घरची येवन सदां न्ही तर वात इजळितात आनी उपरांत थंयसर ताणी लायिल्ल्या झडाक उदक ती घालतात त्या म्हजे हे चित्रण म्हज्या मोदीक आसलें आमच्या फिंगरची ती अशी जाय जय ती सुबेज मनशां आमच्या जे पयलें हांगासर आसली ज्या जाग्यार गेल्यात आनी त्या देखून ताणी आसच्या तांकांनी केल्लो तो जागो सुबेज जाय जय आनी सुबेज करूंक आमी केल्लें प्रयत्न ते सफळ जालें हाका कारण जावन आसा श्री एलियास डिसोझा ताका एक आमी क्रांती हांव जेन्ना उरल्ल्या सगळ्या कामाक आमकां आदर जावन आसात आमची मलगडी तांचे थंय आमी केल्लें एक बरें काम तें ताजे करून तांच्या आशिर्वादान तांच्या मागण्यान उरल्लीं कामां करूंक आमकां सरी सरी म्हणून म्हाका भोगता आनी ताजे करून दुसरीं व्हडलीं व्हडलीं कामां केल्यात म्हणून हांव सांगना आमी केल्लें दुसरें काम जावन आसा ह्या सहराचें ताका हरिल्लेसो पात्र आसा ल्हान भुरग्यांक हांव व्हडप नासर सगळ्यांनी ताका सहाय दिल्या कोमोक दिल्या प्रमुख कारण जावन आसात आमचे वायस प्रेसिडेंट हांव तांचो नांवकरण उल्लेख करतां श्री हेनरी फेर्नांडीस हांव येवचे पयलीं आसलो आनी हांव ह्या घरा आसलो श्री ए के आडवा ताचो मोगू ताचें मार्गदर्शन आनी ह्या हॉलाच्या कामा वेळार म्हाका मेळिल्लो म्हजो जैत आदार म्हजो उजो हात समनियत श्री विन्सेंट फेर्नांडीस ताणें केल्लो तो वावर म्हज्यान करूंक साथ दिना म्हजो एक हात जाल्यार ताजो आनी एक हात दोनी हातांनी सांगात पडिल्ले आनी हांगासर त्या दोनी हातांत बळ दिल्ले जावन आसात तुमी हरियेकली तुमच्या हरियेकल्याच्या बळान मोगान सहकारान हें करूंक सगळें करूंक साध्य जालें पयशांचो आदार आमकां विवेक मनशा मनीकाक मेळिल्लो पयलें आयिल्लो व्यक्ती जावन आसा श्री रोनाल्ड शाबी म्हज्या कडेन आयिल्लो तो म्हणलो फाद यू स्टार्ट यू स्टार्ट फादर बेगीन स्टार्ट दे अशें म्हणून पयिल्लें दारा येवन स्टार्ट केलें काम आनी उपरांत मुखार केल्लें काम दॅट इज हिस्ट्री यू नो दॅट सगळ्यांत तुमकां खणीत आसा कितले सरीसय कितले आपूर भयण आनी इमाणें हाचें उक्तावण करतना आमकां सगळ्यांत कितली खुशी हाका न्ही शाबी मात्र म्हटल्या हरियेकल्यान पेंकजीच्या हरियेका कुटुंबान पयशे ताणें दिल्ले ते दिल जावं करून पूण मोग ताणें दिल्लो तितलोच मोग ताणें दिल्ल्या त्या ल्हानशा सहकारा संदी दिला म्हूण सांगप हांव ह्या संदर्भांत खंडी जावन अपेक्षितां आनी ताजे करून आमच्या पोळये पेंकजीच्या हरियेका कुटुंबाक हांव म्हजो आभार मानतां आनी हाका आमकां हे सगळें येवजन इतलें आपोवपाक जाय जय तर हाका हे रूप हे जय तर हाका कारण जावन आसलो म्हजो शिल्पी श्री एलियास डिसोझा बरें जावन ताचें नांव काडटा कित्याक म्हणल्यार हें स्टार्ट जाल्ल्या आनी अखेर जाता म्हणून सर सुमार देड वर्सांनी खरी एक दीस तो हांगासर आसून हें काम वेवस्थीत रितीन जाय जय म्हणून ताणें पळयलें कोणाकय ताणें सोडूंक खंयचेंय काम सोमना जाय त्या वेळार ताणें सोडूंक तें काम सोम जाल्ले शिवाय आनी तें काम सोम जाल्ले उपरांत ताणें विशय घेतलो म्हणून हांव चिंतता आनी ताजे करून म्हजो परत उल्लेख करून ताका ह्या संदर्भांत ताका मान बगयता देव बरें करून म्हणटा सांगात ताचो आसात म्हजो वडिश्ट काबार एक जावन आसलो फादर लॉरेन्स कुटिना ताजो उदास करता आसा लॉरेन्स डिसोझान केल्लीं कामां तो धडन कुट्टी कुडीचो लांब दीप सांगात आसा मस्त सुबेज कोणाकय आकर्शीत करचो ताणें केल्लें काम ह्या हॉला खातीर खंयचो ह्या जगी सायत ह्या जग करचो ना कित्याक हें काम गेली म्हणजे हें काम विघाडाक कांय इकडेन बांद म्हणल्यार विघाडाक मेळटलो सहाय्य ताका मेळना पूण ताणें
मुखार वचून केल्लीं कामां उरलें कोंकणी ना नांव जाता ताजे करून ह्या संदर्भान ताका प्रत्येक तरान मान बदल देवप्रेगर म्हणटा हांव म्हाका जितेश आहले पय ताका हांव एक मोगा असो विदय विजय असो कित्याक कितल्या मोगान ताणें फिरगतीची सेवा केली तो उद्वत बरो प्रसंग जाय आनी सांगत आस इज अ वेरी वेरी मॅच्युअर पर्सन दरेक हांव होम आपूर बँक कसो दरेक रिलेशनशीप जावं ती भुरग्यां कडेन तरणाटे कडेन वडिलां कडेन दरेका रितीन तें सुबेज जावचे बरें कोणाचो व्यक्ती जावन आसा आमचो सहाय विकार हांव ताणें तो सहाय विकार हांगा जावन तो गेला तो सहाय विकार म्हणसो म्हाका संतोश भोगता आनी आज आयचो संदर्भ हांव चिंता देवानच ताका फावो केल्लो म्हणजे ह्या संतोशान म्हाका संतोश कित्याक म्हळ्यार तुमी म्हाका संतोशान तुमी म्हजे खातीर मारून तुमी म्हाका घालतात त्या संतोशान भाग घेवन ताका साथ जालें फादर जितेश तुमकां ओरणी जावन आसा म्हज्या पिडे वेळार ते राती सुमारे 15-20 दीस दर वेळ हातोळी घालून भेटिल्ले म्हाका उठोवंक जायना जालें म्हाका उठोवन वचून प्रयत्न करचें ताका आयकतालें उठोवन म्हजो हात धरून म्हाका ते उबे करताले फादर थँक्यू सांगतास हांव फादर लॉरेन्साकी हांव देव बरें करून म्हणटा ताजो हांव अभिमानी किंवा सगळ्यांनी येतो प्रिफेक्ट आनी हांगासर तांणी आयिल्ले एक आमचे भाग्य जावन आसा तांची सेवा आमकां फक्त मेळना जावन पुरो पूण तांणी सेवा दिल्ली पयली त्या फिरगजांनी हॉस्पिटलांनी ते अधीन जावन आसा ते आमकां मेळ्ळ्याचे आनी आमच्या व्हडये फिरगजांक एक आशिर्वाद म्हाका तेणो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या स्वरूपा अध्यक्षान आनी एक कसो हांवें नांव कळूंक आसा श्री जनार्द फेर्नांडीस त्या वेळार आयचे हे कार्यक्रम आनी हे कार्यक्रम मात्र फिरगतीच्या हरियेका पयलींच्या कामान ताचो बलिश्ट सहकार हात ताणें दिला श्री जनार्द फेर्नांडीस तुका देव बरें करूं हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सर विद्या संस्थ्यांक आनी तांच्या प्रांशुपलांक आतां आमकां एक बरें मुखेल म्हणल्यार सिस्टर आतां फावंडेशन प्रायमरी तिणें दिवचें तें मार्गदर्शन भुरग्यांक जावं पुरो कानडा पिडयांक कोण दिवचें तें मार्गदर्शन व्हरतें थंय तो प्रारंभ जावन हायस्कुलाक येता थंयसर सुनिता मॅडम आसा कॉलेज येतना लास्ट आसा ताचे पयर इंग्लीश मिडियमाक आमचो ब्रदर फिलीप आसा तें टीम सगळें एक टीम जावन आसा एक टीम जावन तें काम करतात आनी त्या देखून फुडल्या जनरल फेर्नांडीस सांगिता कडेन मुखेल धा वर्सांनी आमकां कसलीच संद ना आमचे विद्यार्थ्यांचे मुखार येतले तांचो उल्लेख करून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या संदर्भांत फिरगतीच्या सर्व आमच्या सेक्रेटरीज तांकां पयले लाता आसले लाताक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगत आसता चार नजरको आसा चार नजरको आयचे कार्यक्रम भोव आपूर बरें स आसा ताजो मोग फिरगती दिता दुसरो दुसरें गर्ज जावन आसा सर ही फिरगज ही गर्ज चार नजरको तुका हांव प्रत्येक रान देव बरें करूं म्हणटा म्हाका प्रत्येक उल्लेख करीत म्हज्या घरांत म्हणजे कसो म्हजे घरांत आमच्या बडयेची घर आनी थंयसर आमकां आवय बरी आसची बडयेचें नांव आसचें आसा आमची मारिया तरेका संदर्भांत मारियान म्हाका कितें जाय तें ताणें तयार उत्तर दिलां प्रत्येक जावन हांव म्हजी भलायकी बरी नाशिल्ल्या वेळार ताणें म्हजी सेवा केली हांव सडूंक जायना ताचे विशयान खंयच्या की खंयच्या वेळार कितें तयार ताका हांव देव बरें करता गॉडविनाकी हांव देव बरें करता त्या संगताचो साथ साथ म्हज्या भयणी बरी तो आनी म्हजी धाकटी भयणीस म्हणल्यार बरी एक जावन आसा आमचें धाकटुलें ज्योती ताजे उपरांत नॅन्सी आनी आमची तेरेस बाय ही सगळी कडेन खंयच्या वेळार
तुमचे काम करी जाय ते गच्चा दिसा सा आमचे कोटा तुमका हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर आशीर्वाद
समेतान परत परत देव बरें करून कोंकणीस हाचें हें आमचें अंतर जळांत हाचे भाव जे आयुर विरेज आसा ताणें केला आयुराचा उगडास पयलीं काडी जाय आसलो पूण आयुर तुका मस्त देव बरें करून तुवें बरो सोमेस्ता देव बरें करून थँक्यू मनडा सोमेस्ता तांच्या मोगान काळीसा मोगान देव बरें करून सगळो ते सदांच बाबू क्लेमेंट बाबू जितेश आमचे सगळी आसत पडलो आमकां भरोसा आसा गांवची एक प्रगती अभिवृद्धी पळोवचें आमच्या गांवांत सभा मुखेली आसा नम ऊरली समग्र अभिवृद्धी मतू शांतीगे नम ऊर प्रमुख हिरियरु प्रमुखरु नम मार्गदर्शकरु कारणरागिद्दारे ಅವರ ಪೈಕಿ ಶ್ರೀಮಾನ್ ದೇವದಾಸ್ ಹೆಬ್ಬಾರ್ ನಮ್ಮ ಮಾಜಿ ತಾಲೂಕು ಪಂಚಾಯತ್ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಶ್ರೀಮಾನ್ ರಾಜೇಂದ್ರ ಶೆಟ್ಟಿ ನಮ್ಮ ಮಾಜಿ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಇದ್ದಾರೆ ಈಗ ಲಯನ್ಸ್ ಕ್ಲಬ್ ಪರವಾಗಿ ಅವರು ಅವರ ಸದಸ್ಯರೊಡನೆ ಕೂಡಿ ನಮ್ಮ ವಂದನೀಯ ಗುರುಗಳಿಗೆ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡುವವರು ಇದ್ದಾರೆ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ನಮ್ಮ ನಮನ ಬಿಗಾರ
पुस्तकाच्या विषयात जरडानं डिटेल सांगला, शाबीर सांगला, मान पात्र वाचता माझा तुम्ही डिटेल असा त्याला एक विषय मग बघत असली संध्या म्हणून जाता म्हणता त्या आईला सुरव्यात जाऊन 100 वर्षांनी तरी सुमारे 1 ते 7 करोड रुपये जो मक्याला तो कळीचा असा कशातरी जो मक्याला त्याच्यामध्ये आणि ऑफिसात जाऊन ते पैसे पूर्ण हंगा वऱ्या कामातून येऊन असल्या त्याला त्यांच्या हातात जाऊन त्यांनी पैसे घेतल्या पैकून दिले आहेत कोरोना एक मग त्याला पण त्याच्या बोलतो जाऊन दिला असताना सोडून कितीही कोणाची पैसे दिलं असल्या कॅश लसत्यान त्यांचा जाऊन ते ऑफिसात नॅन्सी या जोडी आणि त्याच्या हातात जाऊन एक पैसो बिगिनिंग जाऊन बोरून सिरी दिलो मगाकडे कितें आसा जाल्यार चेकां सिग्नेचर दिल्लो चेक करता रितड कित्याक म्हळ्यार पयशे आमी स्विकार केल्यार पावना ताजे ते उपाय करतले ताजे ती आसले नितळय कितलीच कित्याक आमी लक्षलें ताका एक मोगासो मनीस हें पळयलें म्हाका तुमकां सांगून म्हाका हे करते संतोश भोगता फादर तुमच्या ह्या अधिकाराचे काम आणि एक भाग जाऊन आता पोहोचलो आमकां लास्टाक अर्थीक मंडळीचे मिटींग आमी आणि थंयसर ताचे नितळे नितळ कळ जाणते होता देवान तांकां कितें हांगासर एक पयसो कोणासो बाकी दोन नासतना केल्ल्या कामाक सर्वांक पेमेंट करून आमकां कशी केल्या तुमी कशी जायचे आणि तेही कशी जावं वऱ्यार वता म्हणटना म्हाका दिसता ताच्या किंवा ते एक देसांव हांगासर करून दुसऱ्या फादर हे एक तुमकां कळ्ळी ना तुम कशी कशें कळीत आसा पयली कळीत कशें हांव तुमचे म्हणटा करूंक शकता तें बरें करूं फादर तुमच्या दुसऱ्या कामाक कित्याक तांकां बरी एक डिफरंट घालूंक सोदता आनी जराडान बरें डिटेल सांगलां ताचे फुडें कोर्टा मोटो लॉन्चिंग करतना ताणें बरें करतना सांगलां काट जातूच आसा कितें केलां तुमी तें त्या खातीर फिरगती तर्फेन तुमकां देव बरो करूंक सांगता आनी तुमची जिणी मुखी संतोशाची जावन ती गेल्ले ती आमी खंडी जावन तुमकां भेट घेवंक येतले हांव थोडे जाण मनी म्हूण सांगा हांव तुमकां देव बरी करूंक सांगता आतां बरें ते हांगा आयल्या जाल्यार विघाराच्या मोगान आयल्या आमकां कळीत आसा कित्याक म्हळ्यार तांचे कडेन थंय संपर्क आसा विघार आनी आतां दोऱ्यांचो मोगात येता हांगा आमकां आई क्रिकेटी म्हणटात ते आमकां दिसा भेटयतात सहाय्य दितात घर दर्शन जाय जाल्यार तांचे कडेन आमकां मेळटा फादर तुमकां ह्या सन्मान केल्ल्या देव बरें करूं शाबी मला विषय स्टार्ट करताना हांव बॅकग्राऊंड काल्या गेल्लो तो म्हज्या कडेन अर्थ वर पदान उलयला कित्याक म्हळ्यार हॉल एक बरें जाचें आनी विघार न्हू वाचलो ताका दैत पावना देखून तो स्टार्ट थंय न्हू विघारान सांगलें तें आनी ते सुरवात केले आज हांगासर रावून आमकां एक बरें वातावरण स्वस्थ जाल्यार तो पयलें कारण आनी आज तो झुपले म्हूण आयिल्लो 2 महिने जावन कामांत दिसता आसा प्रेशर बारीक टेस्ट आनी आज हो एक अवकाश मेळना ताका बरें म्हाका चली उपाध्यक्ष आल्फोन्सो विन्सी आनी जिरी ते एक जाण सोमानी पात्रेपण म्हाका हाडटाल्यो 4 कागद वयर ते बांदले ते स्ट्रॉंग जाता म्हणून म्हाका आवडलो आनी कितेंय निर्णय काडचे जाल्यार तो इंडिविज्युअल आमकां 4 जाणांक फीट जाय नासतना विसर नासतना घर हे निर्णय करिना कित्याक म्हळ्यार 4 काका हे बांदिल्ले ते बांदप घट्ट म्हणल्यार ताका कळीत आसा आनी तशें ताणें निर्णय काड गेला आनी घरी एक कामां ती बरी जाल्यात देखून उपाध्यक्ष तेगान जाणां म्हाका तर 4 जाणांक हांव देव बरें करून सांगता समोरो जेरोम ती आसतले म्हणून आमकां एक मजबूत कांबो पणयेसो असो प्राय जाल्यार विघाराचो मोगो असो खंयच्या की तो येवन मेळटा विघाराक बिगिनींग जाताना आज म्हणसरी तो विघारा सांगता आसा आनी विघाराक सांगले मार्गदर्शन आनी ताची सेवा विगती निरंतर दिता त्या एक बरें काळ जो आनी विघाराक आनी ताका एक सन्मान तो ते मेळटलो तेतून कमडो म्हाका एक शिक्षणाची सर संस्थेत जर आयल्यात सुरेंद मॅडम आमी कन्नडात उलयल्या कोंकणीन उलयता तुमकां उचलता म्हणून बरें येता अलडे बरें अवरीक आसता तरी मूड आसता देखून सर संस्थेचे मुखेल्यांक हांव देव बरें करूंक सांगता
तुमकां प्रतिभे हिंगे चार्ज पडटा तो इस्कॉलान चवथीक लोकांनी सांगलां कातोलीक सभेन दिल्या गोवन भायर सांगत आयलो न्हू गोंय रंगबिरी करतात आनी आज धन्यवादांनी करी जें आसलें ताका येवंक शिकलां देखून ताणें जायतीची सभा दिल्या चार्ज पडटा मागणी केल्या आनीक आदीव सुरू केल्ल्या एडना आनी ताच्या संगतांक गोंय करपाक देव लायक आमी भाव भयणी वस्तू जर आयल्या हांगा म्हाका जाणांक आमकां वाटून जावं ना सामको इतलो जायचे म्हणून सांगलें आनीक हांगासर आमचे कोळी मंडळीचे आरती आरती मंडळीची आनीक सांगात आसत मिस आयोगाची संचालक मोनिका बाय आयल्या तिका आनी सर्वांक नाम काण आसतना रियेकल्या की देव बरें करून सांगता म्हजी दोन जाणां कडेन करता आनी आतां आमचे उपाध्यक्ष थोडे सर्ती तुमच्या कबलाक भितर परवा 7 तारखेर म्हणजे 4 वरां आमचो नवो अभिकार काणू आसा त्या देखून तुमी सर्वांनी हजर जायचे म्हणून हांव विनंती करतां 7 तारखेर सांजे 4 दुसरें 8 तारखेर सकाळी 7:30 वरां विगार आमच्या विगर्जेन मीस पेटयतले ताकाय तुमकां वक्तव्याचें आपोवणें आसा पूण विशेशान तितून आसा कांय करत ना पूण आमचे गोवळीक मंडळ साध्य जाल्यार आमचे संचय कितले जाणां येवंक आसा ताजे आमचो परफेक्ट करतलो आमकां करेक्ट करतलो पूण आमी येवन तांच्या ताणें भेटोवचे जाय आमच्या विगर्जेन भेटोवचे जाय मिस्ताक आमी सर भाग घेया मागीर आतां थंय वचूंक करता रिक्षेशन आसलें हांवें कितले जाणांक म्हणून सांगलो आमी कांय चिंतू ना हांव चिंता आर्थीक समितीच्या सांगल्यान मात्र आपूण वचूंक साध्य जातले म्हणून हांव सांगता त्या लागून ही दोनी सुचना तुमी म्हजी घेतले विनंती देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद करू